A serious rent-a-car accident occurred in Pilan when a speeding vehicle allegedly rammed into a woman, causing leg injury. Eyewitnesses stated that instead of stopping, the occupants attempted to flee, resulting in the car crashing into two electric poles, one of which fell onto the road. The vehicle was badly damaged, though the couple inside remained unhurt. Locals claim the drivers appeared heavily intoxicated. ही सकाळी 10:30 सुमार आमचे एक लोकल ते सायडीन वयताली आनी ही इतली फास्ट आसली बरीच पियेल्ली आसली आनी तेणीन ते कपल आमचे थंय कोण शेजारी ती वयताली आमचे पिलेन मारला तेजो पांयार मारली आनी पांय तेजो सारको मोडून उडयलो पांय मोडलो आनी पळोवन ती वयताली आनी पळोवन वयता आसतना हांगासर येयले फुडें पावले एक टर्न आसल्या कारणान ते दोन खांब्यांचेर हांगासर मारली म्हणजे खांबो सुद्दां पळयता आनी खांबो सुद्दां सकयल उडयल्लो आसा ही रेंट कारी अश्यो जे ट्युरिस्ट घेतात आनी ट्युरिस्टांची एक म्हणजे रस्त्याची पयली खबर आसना आनी हांगासर येयले उपरांत भरपूर पिवपाचो प्रयत्न करता त्या खातीर तेंचे कितें तरी एक कंट्रोल आसपाक जाय तांकां रस्ते खबर आसना कशी चलोवपाकूय खबर आसना खंय चलोवपाची तेवूय खबर आसना जे ते आपल्या गांवांत चलयता पळय तशेंच हांगा चलोवपाचो प्रयत्न करतात आनी हांगासर येवन म्हाका तुमी सदांच पळयता आसतले जे रेंट कारी आहा तेंचोच एक्सिडंट चड जाल्लो आसा आनी इवन जे आमी जेन्ना पुलिसां कडेन गेले पुलिसांनी सुद्दां बरें आमकां सहकार्य केल्लें आसा PI कडेन गेलो PI कडेन उलयल्लो आसा PIनी सांगलां तेंचेर कितें तें एक्शन बरें तरी घेतलें म्हणून तेणें बरें आमकां सहकार्य केल्लें आसा जी पांय म्हणला ती मारिया डायस म्हणून ताका GMCन धाडलेलें आसा थंयसर ट्रिटमेंट चालू आसा पुलीस रोखडेच धांवन रोखडेच येयले ऑन द स्पॉट येयले आनी तांकांय घेवन आतां जे ट्युरिस्ट चलयताले तांकांय मेडिकलाक धाडलेले आसा कितले टुरिस्ट दोन एक कपल आसले आनी खूब पियेल्ली आसली दोनूय कपल पियेल्ली आसली म्हणजे खूब पियेल्ले म्हणजे तांकां गाडी चलोवपाचो हेच कंट्रोलूच नासलो तांकां ते कारणान तेणी ते हांगासर मारलेले आसा खूब दूख दिसता जे अशे एक्सिडेंट जाता पळय ते प्रत्येक दिसा अशे एक्सिडेंट जाता तुमी पळयत आसतले तुमकां तर चड खबर आसतली हे गोंयांत कितले एक्सिडेंट जाता आनी सगळे चड करून रेंट कारांचे एक्सिडेंट जाता म्हाका दिसता हेचेर कितें तरी कंट्रोल हाडपाक जाय सरकारान हेचेर कितें तरी कंट्रोल हाडपाक जाय आमी आमच्या MLA कडून आमी रिक्वेस्ट करतले की फुडें उलोवपाक जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तेजे कडेन उलोवन जे कितें तरी कंट्रोल करपाक लागून तेजे कडेन आमी उलयतले तांकां कितें लागला ते भितर आसले तांकां कांय लागोंक ना तो तेंचो तो एअर भरून तो फुडलो भितर म्हणून तांकां कांय मार लागोंक ना दोगाच जाण आसली पूण जे ती कपल बाबडी हांगासर लोकल बाबडी ती वयताले फुडें तेंचे पांयार मारून एक्चुअली मारला जाल्यार रावपाक तरी जाय रावना आसतना पळोवन वयताले इतले फास्ट पळोवन वयताली इतले फास्ट चलोवन वयताली की दोन खांबे हांगासर केले एक खांबो पडलो हांगासर दुसरो पडपाचो आसा इतले एक्सिडेंट तेणी केल्लो आसा अरेस्ट केला तांकां पुलिसान अरेस्ट केलें अरेस्ट करता पुलिसान सांगला अरेस्ट करता म्हणून सांगला तांकां सद्या पयलीं तांकां मेडिकलाक धाडलेलें आसा तेजें रजिस्टर करता म्हणून सांगला PI कडेन उलयला PIन सांगला तेंचें रजिस्टर करता म्हणून आनी तांकां कितें तें आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला